Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्त्रोत 90 देवा मुखार मनशाचें 2 दिसांचें जिवीत सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो पर्वत रचून येवचे आदीं प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं सासणाक तान सासणाक पर्यंत तूं दिव मनशाच्या पुतां धुवानो चोलात परतून हे एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय कालचो दीस येवन गेलो रातचो एक पार सोरून वेता अशीं तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां उठचे वेळाचें सोपन कशें फुलत्या तोंडां वरी मनशाचो जीव तूं नाच करताय सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा सांज पावली म्हळ्यार भावून चुकता तुज्या रागान आमचो नाश जाता तुजो क्रोध आमकां तो तोरावन उडयता आमची पातकां तुज्या दोळ्या मुखार आसात तुजे मुखामळाचे उजवाडान आमचे गूट उदके तुज्या रागान आमचे दीस सोरून वेतात सुस्कार कसो आमचें जिवीत नाच जाता कितलीं वर्सां आमी वाचोत 70 आनी भलायकी आसल्यार वयशीं आनी वर्सां चड जावन आमकां कितें मेळटा त्रास आनी पोखलाय तीं सट करून सोडटात आनी आमी नाच जाता तुज्या रागाचो बार कोणें भोगला तुजो क्रोध कितलो भयंकर तो कोण जाणा आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूं दिवं नाका तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय परतून हे सर्वेस्परा केन्ना पर्यंत रागा बरीत रावतलोय तुज्या चाकरांचे तुका चुचुरे दिसूं दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलासो शें कोर जशें कोश्टा दोगदोगांनी आमचे दीस तुवें बदले आनी जायतीं वर्सां विघ्नावन वारां आमची धाडलीं तशेंच आतां आमकां सूख संतोश भोगूं दी तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय तांच्या भुरग्यांचेर तुजे माये मोगाचो प्रकाश फांकून दी सर्वेस्पराचें बरेंपण आमचें दिवूं आमच्या हातांचो वावर सुफल कर होय आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल